जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेसू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेसू लागी आसा जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान 22व्या दिसाच्या या मोठ्या रितीरेंत ह्या आराधनांत आद्वेंताच्या ह्या आराधना भितर सरता आसतना डिकन इनासीन पीस शांती ह्या विशयान अपूर्वायेन शिकोवन दिवन आयचे आराधन ते मंदिरान व्हरतले. आज देवाचें उतर म्हणटागी साम चॅप्टर 68 वर्स 19 and 20. सदैव जावन सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो भारतो वयता. सदैव जावन सर्वेस पोर दिसान दीस आमचे वचत उखलता. हर एक दिसा आमकां कळीत ना आमी युजली ह्या संवसारांत चलोनूच आसा. युजली आमकां जाय तशें आमी करते आसा. आमकां जाता तशें चलते आसा. आमचे कुशे प्रमाणे आमी चलते आसा. देवाचें उतर म्हणटा पळय आज कीर्तनांत साम चॅप्टर 68 वर्स 19 and 20 बापूरबान म्हणटा की सदैव जावन सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो भारतो वयता. देव आमचो सडवंदार. देव आमचो सडवंदार. आमचो देव तारणाचो देव. आमचो देव तारणाचो देव. सर्वेस पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. हर एक विघ्नांतावन हर एक अनवरांतावन हर एक कश्टांतावन देव आमकां निवारता राखता आनी सांबाळटा. आज त्या देवा अर्गायत आसतना आज आमची जिवीत ह्या रितीन त्या सुमेच्या हातान समर्पीत करया. कित्याक एकच हप्तो आज जावन आसचो क्रिस्ताच्या जल्माच्या तयारेर आमी आसता आसतना आज आमची काळजां मनां त्या सुमयाक आमी समर्पीत करया. म्हज्या मोगोच्यान जफानिया प्रवाद पुस्तकांत जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 पर्यंत 3-18 वळी म्हणटा की हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. ताची लस तुका आणखी भोगूंक पडची ना. हांव तुजी निर्भागपण पयस करतलो. आज जे कितें निर्भागपण तुजेर आयला हे सगळे निर्भागपण हांव पयस करतलो आनी ताचो उडास तुका येवचो ना. आज जे कितें पाटी घडला त्या खंयच्या घडीत असो उडास तुज्या जिवितांत आसचो ना. त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 22 16 वरी 22 म्हणटा की
तुमच्या विश्रांती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव परत्यान तुमकां पळयतलो तुमची काळजां संतोषान भरतली तुमची काळजां संतोषान भरतली कित्याक तो संतोष कोणच तुमच्या लागसो काड उरूंक शकचो ना कोणच तुमच्या लागसो तो संतोष काड उरूंक शकचो ना म्हज्या मोगाचें ह्या दिसांनी काल पोर हांव पत्तू रिट्रीट दिवन आसलो एक भयण त्या कोंकणीयाना ओन्ली इंग्लीश आनी मलयाळी आनी ती भयण पयल्या दिसा आपल्या भुरग्याक घेवन आयली आनी हो भुरगो उत्साह मळी इवन ते तकले चलना तकल्यान कांय जायना चलना आनी भुरगो कठीण हट करता रातचें न्हिदाना आनी एक हँडिकॅप्ड जावन आसता भुरगो आनी म्हज्या मगचे न्हू पयले दिसा आवय उखलून घेवन आयली आवय सांगलें हांव मागता कांयच भियेनाका आयच्या आराधनांत जेजू ताका समाधान लाभयतलो आराधन जालें दुखाक गळोवन ही भयण रडोन आसली चेतना ह्या भुरग्याक म्हजे हाडल्या वेळार त्या ते रडटाली कित्याक म्हळ्यार भुरगो जायतो जाडाय आसा वाडलो भुरगो चलोवंक जायना ताका हांडयेर घेवन त्या आवय त्या भुरग्याक घेवन आयली कश्टाची जिबी त्या भयणीची ह्या भुरग्याक खंय जाय थंय उखल व्हरून व्हरून पुरो जावन थकोन गेला ती आनी तसल्या संदर्भात ह्या आराधनांत घेवन येवच्या पयले म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाले ब्रदर प्लीज ह्या भुरग्या खातीर माग म्हाका कोंकणी येना जाल्यार हांव आयच्या मागण्यात एटेंड जाता देव कितें तरी आज अचाप करतलो ह्या भुरग्याची जिवितान आज त्या खातीर म्हणटागी पळय अपूर्व्यान म्हणटागी आज तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तुमची काळजां संतोषान भरतली तुमी दुखेस्त खरें आज हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तुमची काळजां संतोषान भरतली तुमचें दुख ना पयस जातलें तुमचे निर्बाधपण पयस करतलो हांव तो देव तुमचो तुमच्या सांगात आसा आराधनांत ही भयण आपल्या भुरग्याक घेवन तिसऱ्या रोलान आसली रडोन रडोन आपल्या भुरग्या खातीर ती मागताली रडोन रडोन मागताली मागणें जालें आनी घरा गेली दुसऱ्या सुमार जायते पयस जावन सोडल्या त्या स्वात्यान जायते पयस जावन त्या भुरग्याक घेवन आयलात ती दुसऱ्या परतुनी म्हज्या मोगाचे न्हू हांव येता आसतना म्हाका एंट्रन्सार मेळ्ळी आनी म्हणा लागली की ब्रदर कितले दिसा जावन हो भुरगो निदानांतलो म्हळ्यार वर्सां घटल्या रातचे निदानांतलो आनी कठीण सतत राती तेणें सोदोवचें फस्ट टायम कालच्या दिसा भोव अपूर्वायन ताणें न्हीद काडली हांगातून गेलो न्हिदलो भुरगो ओन्ली सकाळीत उठला आमकांय बरी न्हीद पडली भुरग्याकी बरी न्हीद पडली हांव काळजांतून देवाक अर्घा दिता असले अचाप केल्ल्या म्हज्या सुम्यांक हांव काळजांतून अर्घा दिता वय म्हज्या मोगाचे न्हू उतार आज आमकां म्हणटा की ह्या 22व्या रितीरेंत आमकां म्हणटा की तुमची काळजां संतोषान भरतली तुमची काळजां जडायन आसात की तुमच्या काळजांत दूख भरोन आसा की तुमच्याच म्हणल्या मनशान तुमकां घात केला की तुमच्याच म्हणल्या मनशान तुमकां सोण घाला की तुमच्याच म्हणल्या मनशाक तुमचो हात सोण गेलात गी तुमचीच म्हणली मनशां तुमकां दुखयते आसात गी तुमचीच म्हणली मनशां तुमकां आडपाय दिवन आसात गी तुमचीच म्हणली मनशां आज तुमकां इन्कार करना आसात गी आज एक झाडाय तुमच्या काळजांत दिसान दीस सतन आसा गी उतार म्हणटा गी साम 147 वर्स 3 आज फाफसाल्ली काळजां तो जेजू बरें करतलो कित्याक आज आमकां कोणेय फाफसिला आमची काळजां कोणें आमकां दुखेस्त केलां कोणें आमच्या काळजां झाडाक दवरला आमी खंतीन बुडल्या इरारान बुडल्या आसकास जाल्या तुमची काळजां संतोषान भरतली जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की हांव तुजे गाय बरें करतलो आनी हांव तुका नव्यान भलायकी दितलो तो हांव तुजो देव जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमची काळजां ते जेजूक दिया कशें ही भयण आपल्या पुताक जेजूक दिवन म्हणा लागली सम्या आयच्या दिसा ह्या राती आमकां संतोष काय दिवंक तुज्यान मात्र साध्य आसा कितल्या कडेन आमी वेला कितल्या डॉक्टराले आमी वेला कितल्या मनशाची सलाह आमी घेतला आज
तुझ्या मुखार तुझी सलाह घेवंक आमी आयल्या जेजू म्हज्या भुरग्यां आपोण म्हज्या भुरग्यां सवकासाय दी म्हज्या भुरग्याची काकूत कर म्हज्या भुरग्याची ताय दाखय विस्वासी देव तो जावन आसा जॉन 14:14 म्हणटा की जे कितें म्हज्या नांवान तुमी मागशात तेच तुमकां मेळटलें आनी मेळ्ळ्या शिवाय रावचेच ना खंडीत म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमचे खालीच तेची चुकत्या तुमची जडाय तुमचे वचे आज नव्यान भलायकी तो जेजू दितालो आज नव्यान भलायकी परत्यान तो सोमी तुमकां फावो करतलो तो केदींच सांगच्यात असलो देव न्ही एक घडीभर दोळे धांपया हात आमच्या काळजात दवरया कोणें आमकां दुखयला आमकां दुखयल्ल्या पेलांत दुख्याक आज आमकां कोणें दुखयल्या कारणां खातीर आज आमचे भितरलें समाधान उगडून घेतला की आज आमकां समाधान ना गी दुखेस्त काळीज गी आमचे अस्कतकेची जिवीत जाला गी पिडा कुडीन वाडते आसा गी असमाधान आमकां दोशी दिवन आसा गी खंत बेजाराय दिसान दीस आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा गी भिया नाका तुजो जेजू तुजो सोमी तुजो सडवंदाळ तुज्या सांगात आसा सगळें तुजे हसके वसके सगळें तुजे खंत बेजाराय सगळें तुजी राय तुज्या जेजूक दी हाता घाल्लें काम तुज्या पोंता पावना सलवणी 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 तुज्या जिवितांत जैत वर्ते आसा की आज तो जेजू ह्या सलवणेतान तुका सुटका पळयतलो ह्या आराधनांत तूं दिमी घालता आसतना पयल्यान पयलें कोणाचे तुका मनोभेद आसा कोणाचे तुका राग आसा बगसूंकूच जायना म्हणून तूं हट दन आज फारीपण घेवच्या परिस्थिती आसाय जाल्यार दी तुजे काळीज ते जेजू फारीपण घेवचें आमचें काम न्ही जो कोणीय तुका वायट केला जाल्यार आज सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर तुज्या ध्यानान तांकां भर तुजी कृपा तांच्या जिवितांत वळोवन दी वायटांतल्यान तांकां निवार सर्गीच्या सक्तेन सर्गीच्या ग्रेस्केन सगळीच्या दैवीक सक्तेन तांकां भर म्हणून आज आमी तुज्या लागीं पारायण मागता सगळी तिमी घालया ह्या आराधनांत वर्ती सकत वर्ती पदवी आज आत्मीक गाय जेजू आमचे पेकयतालो मात्र न्ही कुडीक नव्यान भलायकी तुमकां दितालो जावं फुडें कितले लोकांक बगसूंक जायना आज बगसणाची कृपा तो जेजू तुमकां लाभयतालो कुडीन जायते पिडा तुमच्या जैत वर्ते आसा जेजू क्रिस्तच्या नांवान ही पिडा तुमकां सण आसूं दी आनी नव्यान भलायकी तो जेजू तुमकां प्राप्त करूं दी सगळी त्या जेजूक आराधन करूंक आमची काळजां तयार करून आज त्या सुमी आमकां आमी खालतेकार सगळ्या गायनान भाग घेवन जेजूक आमी स्वागत करया वेळा नमो जेजू क्रिस्ता पुण्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सडवंदारा Sacramentan tamkar रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सडवंदारा Sacramentan tamkar रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सडवंदारा Sacramentan tamkar रक्षा Joshua chapter 23 verse 14 म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर देव क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आज आमची पातयणी दवरया खंयच्या समस्येक आमी वळख जाल्यार ते जेजूचेर पूर्ण आमची पातयणी दवरया Joshua chapter 23 verse 14 म्हणटा की आनी आतां हांव परतवेर जी येता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना
हर एक ती बसून कार्य सिद्ध जालास कित्याक म्हणल्यार आज देवाची तर म्हणटा सगळो कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडी नासतना एकच एक बसणी सोडी नासतना ती बसणी कार्य सिद्ध जाला कित्याक म्हळ्यार जे कितें तेणें बसयना तें तेणें केलास आज तो आमचो विश्वासी धनी ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजर आसा ताची दैवीक सकत आमच्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दी आमचे सगळे खंत बेजार आमकां सोड नसूं दी जांफ्रो आज रिणाच्या समस्येन रिणाच्या कर्गान आमी सांपडल्या वय जाला तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी तसो सोडवंदार संपूर्ण आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पीत कर सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हण ह्या वेळार सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय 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 देव पोंडलीपण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय सुम्या आज तुजे रथ आमची पातळी जेजू वय सुम्या जेजू देव पोंडलीपण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय जेजू सांगात जेजू उसार म्हणा परत ते बडे उसार म्हणा ते जेजूचेर आमचे पूर्ण दिश्ट कांसव्यांनी म्हणया वेळार वय सुम्या देव पोंडलीपण ते उंड्याचें रूप घेतलाय सुम्या देव पोंडलीपण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय उंड्या वयनान तूं आमचें काण जाता आमच्या मोगान भरून आमच्या मोगान तुकाच तुवें समर्पिलोय नमो नमो जेजू क्रिस्ता त्या सोडवंदार आमी आराधन कर म्हण ह्या वेळार नमो जेजू क्रिस्ता वय सुम्या उड्या रूपानी पोनाच्या नमो नमो सोडवंदारा नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उड्या रूपानी पोनाच्या नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा की जण एकल्यांक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 पळया तर सर्वेस्प तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळतल्यांक ताच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता तर सर्वेस्प तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळतल्यांक ताच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग तो दाखयता आज त्या सुम्याक आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती करया आज ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करीत आसतना डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतालो तुझे भुंयक फावो त्या काळार पावस दितालो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतालो जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलो पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय आज माग्या ही बासुणी आमच्या जिवितान पूर्ण जावं दी आज आमी रीणकारी जायनासतना जेजू आज तुजी काकूत आमचे देवय जेजू दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी माग्या सुम्या जेजू आमचे जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता आज आमकां म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतालो तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितालो आनी तुवें
हाती घेतल्या सर कामाचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो आपलो आशीर्वाद सोम्या जेजू सोम्या जेजू आम्ही हाती घेतल्या सर कामाचेर आम्ही हाती घेतल्या सर कामाचेर आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर नाही आमची खुशी नाही आमची जाऊन खुशी तुझी खुशी सोम्या जाऊन तुझी खुशी जाऊन तुझी सोम्या खुशी सोम्या जाऊन तुझी खुशी सोम्या हालेलुया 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 जायत्या राष्ट्रांक जायत्या तू ऋण राष्ट्रांक दितलोय तू ऋण दितलोय तू कोणाकडचे ऋण घेवसो नाही पूण तू कोणाकडचे ऋण घेवचो तू नाही कोणाकडचो ऋण घेवसो नाही पूण तू कोणाकडचे ऋण घेवचो सोम्या नाही जेजू सोम्या ही जेजू बसोणी ही बसोणी तुझ्या जिवितांत तुझ्या जिवितांत पूर्ण करतलो पूर्ण करतलो देव तू जाऊन असाय देव तू जाऊन तुझे असाय रसां पात्यता जेजू तुझे रसां पात्यता सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू संसार भर संसार भर खंती नसल्या खंती नसल्या दुखा नसल्या दुखा नसल्या ऋणात असल्या ऋणात असल्या कष्टा नसल्या कष्टा नसल्या दुखा गळयतल्या दुखा गळयतल्या सणकल्या बाबणीची काकूत कर जण एकल्या भाव बहिणीची काकूल या कर ऋणाच्या बंदकणीतावन ह्या ऋणाच्या बंदकणीत ताका सुटकाला बैचे ताका सुटकाला बैचे साम चॅप्टर साम चॅप्टर 142 142 वर्स 7 वर्स 7 बंदकणीतलो म्हाका भायर काढ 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 बंदकणीतलो म्हाका भायर आणि काढ हांव तुझ्या नावाची स्तुती करतलो आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती आणि हांव करतलो तुझ्या नावाची स्तुती करतलो आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती आणि हांव करतलो तुझ्या नावाची स्तुती करतलो आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती बंदकणीतलो करतलो म्हाका भायर काढ बंदकणीतलो म्हाका आणि भायर हांव काढ तुझ्या नावाची स्तुती करतलो आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती सोम्या करतलो जेजू सोम्या जेजू संसार भर असल्या संसार भर असल्या आज ऋणाक सांपडल्या ऋणाक सांपडल्या साणकल्या भाव भयणाची जण एकल्या भाव काकूळूत बहिणीची कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूळूत कर सोम्या काकूत कर आमची सोम्या काकूत कर सोम्या आमची काकूत कर तू सोम्या काकूदास जावन असाय तू काकूदास या जावन असाय दनपाराच्या वेळार ह्या दनपाराच्या तुझी वेळार काकूळूत आमी मागतां तुझी काकूत आमी तुझी मागता काकूळूत आमी मागतां तुझी काकूत आमी दयाळा मागता जेजू दयाळा जेजू दया दाखय दया दाखय आमची वाटूक ते कर आमची वाटूक ते कर साम चॅप्टर साम चॅप्टर 143 वर्स 11 143 वर्स 11 सर्वेस्परा तुझ्या नावा खातीर सर्वेस्परा तुझ्या नावा म्हजो खातीर जीव सांबाळ म्हजो जीव तुझ्या सांबाळ न्यायनीतीन तुझ्या न्यायनीतीन विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका हालेलुया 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 आमचे दोन्ही हात त्या जेजूच्या म्हाका रोखते दवरया जिणयेचे सुख दूख तुका सांगूंक आयले हांव सोम्या तुझे तावन बुजवण आशेव हांगा रावले हांव सोम्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुझ्या कुरपेच्या देण्यांनी कुरपेच्या देण्या भंडारा घेवन ये म्हणून आज मागया कुरपे देण्याची भंडारा घेवन ये सोम्या तुझ्या काकुतीन आमकां बोर जिणयेचे सुख दूख हांव म्हज्या जिणयेंत आज कश्ट नासा आज दुकान आसा आज इरान आसा आज बेजारान आसा जेजू ये सोम्या हांव सांगूंक आयला सगळे म्हजे जिणयेचे कश्ट दूख आज ते जेजू रे उलाय म्हज्या मुखाचेर आज तो जेजू तुझ्या घरा तुझ्या लागीं आयला तर जेजूक सांग म्हजे जिणयेचे सूख आनी दूख तुका हांव सांगूंक आयला जेजू म्हणून तुजे काळीज ते जेजू म्हाका रूख ते कर जांफरो कोणूच ना तुज्या घरांत आज तुका कठीण दूख आसा ते जेजू रे उलय कित्याक तुजे उतार तो आयकोंक आयला तुज्या तोंडांतल्यान कितें उलयते तूं तें सगळें आयकूंक तूं जेजू आयला सगळें सांगता म्हणून म्हळ्यार जिणयेचे सूख तूं जिणयेचे सूख तुका सांगूंक आयल्या जिणयेचे सूख तूं जिणयेचे सूख तुका सांगूंक आयल्या परत म्हळ्यार जिणयेचे सूख दूख तुका सांगूंक आयला सोम्या जिणयेचे सूख ते जेजूच्या मग तुमच्या हातूंत तुका सांगूंक कळ्ळें ते जेजू तो तुका आनी म्हाका मेळोंक आयला अन्नाचे दूख पयस केलो तो जेजू जावन आसा अन्नाचो दूख पयस केलो तो सडवंदा देव जावन आसा आमचे सगळे दूख ताचे मुखार उबारया तुझे तावन बुजवण आशेवन हांगा रावला हांव सोम्या आनी कोणी म्हाका बुजोवंक सकना जेजू तूं एकला मात्र म्हाका बुजय जेजू तू मात्र म्हजो बुजवणदार जावन आसाय जेजू तुझे तर बुजवण आशेवन रावला जेजू आनी कोणात हांव न्हय सोम्या
आशेव नांगारावल्या ये जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये सगळे म्हणे ये जेजू ये जेजू ये आमकां मेळूंक तूं सगळे म्हणे धनी हात वयर बार माग्या सगळे म्हणे जेजू आपय आवळा जेजू म्हाका मेळोंक तूं आयलाय जेजू ते जेजू तेगे सगळे आमच्या समस्या उचार म्हणया सगळे आमच्या अस्कत इराराय अडकळे सगळे जेजूच्या कृपार म्हणया वेळार आमकां मेळूंक तूं तुझे कृपेचे देणे तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेवने नमो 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 जेजू आराधन करा ते जेजू कमी स्तुती करूया ते जेजू वाकणया रूपाने बोनचा जेजू या उंड्याची रूपात करून सजार असाय जेजू आमच्या सगळ्या समस्या जाण झालो धनी तू जाऊन असाय जेजू सगळ्या इरार येतात कष्ट तर निवार जेजू तुमच्या सगळ्या समस्या ते जेजू बरोबर जांफर ऋण जांफर कष्ट संसार बरस त्या बाबणे तर माग्या आम्ही जाणकल्याच्या समस्या जेजू सुटकाला पोंदी ऋणाच्या बनकडीतून जेजू सुटकाला पोंदी मोती समाधान लबोंदी कंत बेसर आमकां सोडणं सुदी असमध्ये इरार आमकां सोडणं सुदी जेजू तुझी रसमची पातळी जेजू तुझ आमचो आसरो तुझ आमचो जीव जातर तुझ आमचे दिर्वे जावन आसाय जेजू तुझ आमचो आधार जावन आसाय जेजू वय सुम्या नमो नमो सर्वंदरा सक्रामेंताचा हालेलुया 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 सुम्या तू वर्तो जावन आसा सुम्या हांगा आमच्या भाव या तुझ्या मुखार या आराधना तुका कडेन हर एकल्या भावनेची कामत कर जेजू सगळ्या संसारात असल्या लोकांची समस्या तुझ्या बरोबर ऋणाच्या बंधनातून सुटकाला पाहिजे पण एक कोणाक ऋण दिला जावं ताणे दिला म्हणला तांची मन उजवाडाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका भर सुम्या तुझ्या दैविक सत्तेन ताका भर तुझ्या कृपेन ताका भर तुझ्या ध्यानान ताका भर जेजू उजवाडे ताची मना काळजा पण एक कोणा फसला कच्चे पेपरात वारी जावं फायनान्सात वारी आज तांची दाय देताय तूच वाट दाखय जेजू सगळ्या सुटकाला पाहिजे तुझी काकू तांच्या जिवितांत देवाय जेजू हर एका मुकल्या मनशाचे दाट तुझो पवित्र आत्मा सगळीच्या सत्तेन सगळीच्या ग्रेसने सगळीच्या ध्यानान सगळीच्या फळाने तू ताका जाणकला भर जेजू हालेलुया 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 येशवे हालेलुया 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 येशवे हालेलुया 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 एवकरेस्तांतला जेजू लगे आमचे दिश्ट का सोम्या अजिणीचे सुख दुःख आम्ही सगळं ते जेजूक सांगला हर एक ऋण करा खातीर मागला बळा जेजू तुमच्या मागण्या ऐकला कित्याक तो विस्वासी तो कितें सोनवेसोना कित्याक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 म्हणटा सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो आपल्या आकाशाचे घर तुझ्या खातीर उक्ते करतलो हांगा अशें टेस्टमनी आमी आयकुया बळा हांव मंगलोरतावन हांव म्हज्या मम्मीची टेस्टमनी दिवंक येता म्हज्या मम्मीक हार्टान दूख म्हणून आमी टेस्टाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान ECG करून हार्टान ब्लॉक आसा म्हूण सांगलें आनी दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं टेस्ट करचें म्हूण सांगलें हांवें ब्रदराक रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पासत पेटिशन घालें आनी ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें हांवें आनी म्हज्या कुटुंबदारांनी मम्मी पासत मागलें एक स्कॅनिंग आनी TMT टेस्ट केले आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो म्हज्या मम्मी पासत मागल्या ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं अर्गां तुका जेजू होगलाब तुका जेजू थँक्यू जीसस जण एकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लगी आमचे दिश्ट कंसोवया विस्वासान आमी सांगात म्हणून म्हणया वेळार सत्मंता देवाक सर्वपिता बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे समोलो आमकां आरबरेतान जन्मलो पास पिलातका ताणे गोसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निगे पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपिता देवाच्या उजव्याक बसला
थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सस्त्याचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेली आम बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. फिलिपीन चॅप्टर 4 वर्स 6 कसरो स्कंत उसको धरिनाका हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. हर एक आमची गरजो एकाको तुज्या तेरसान देवाक कळीत कर माग्या. आज जांफरो बरोसो सांडला जांफरो आज एकसूरपण बघून आसा जांफरो जेजूस आमचो आदार जावन आसा. नमान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम ते तुस देवन सैम फॉर इशी जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 14 सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. आज तोच आमकां समाधान सवकासाय भलायकी दितालो. सगळे आमचे उण्यापण ते जेजूच्या समर्पित करी. नमान बे कृपया बरलेले सुमी तुजे सांगता श्रेम ते सेवन सैम फॉर जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. साम चॅप्टर 55 वर्स 22 म्हणटा तुजे वचे सर्वेस्पराचे सूड आनी तो तुका सांबाळटलो कित्याक तो एकलोच सांबाळटलो धनी जावन आसा. नमान बरे कृपया बरलेले सुमी तुजे सांगता श्रेम ते देव आनी सदैव फॉर जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 31 म्हणटा पूण सर्वेस्पराचे विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटले. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणा पासून. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 7 म्हणटा की तवळ जेजू तांच्या सरशी येवन तांकां आपोड म्हणालो उठा भिया नाकात उठा भिया नाकात. जेजूच्या रुपांतराचे घडले घडीत जावन आसा. उठा भिया नाकात. आज गांवचणी भिरांत जांफरो काळोखाची भिरांत उलोवण्याची भिरांत मानसिक पिड्यान आसा जांफरो डिप्रेशन आसा जांफरो विंगड समस्या आमी वळख जाला जांफरो. आज तोच जेजू आमकां म्हणटा उठा भिया नाकात. आज खंयची गरजो आमी ह्या सुवातेर घेवन आयल्या सुम्याची दैवी सकत आमचेर वळोवन दी. आज आमी माग्या प्रत्येक तर खंयच्या समस्या आमी कश्टान आसा. विशेष आयचे मागे रिणांत बंदखणींतल्यान सुटका मेळचे खातीर जांफरो आमी कोणाक दिल्ले पयशे आमकां मेळोंक ना. विंगड समस्या आसा. जेजू आज तुजे लागीं आमी परतून मागता. तुजो सत वाट जिवी जावन आसाय. तुजो आमचो आदार जावन आसाय. हे सगळ्या बंदखणींतल्यान आमकां सुटका लाभय म्हणून तुजे लागीं आमी परतून मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणा पासून. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 12 म्हणटा तुज्या विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोदशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना. तुज्या कडेन झुजता ते नांच जातले. आज तुज्या कडेन कोण झुजता ते नांच जातले. म्हळ्यार खंयची सकत जांफरो बेबद्यापणाची जांफरो अनिश्काळपणाची वायटपणाची तुका तेंते समाजची सकत आज प्रत्येक रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 सर्वेस्पर तुज्या देव तुज्या सांगात आसा. कोण तुजे विरुद्ध रावंक शकता. देव तुज्या सांगात आसतो वयस जाला. देव तुज्या पक्षाक आसतो वयस जाला. कोणीय तुज्या विरुद्ध रावंक शकचो ना. आज विशेष रितीन माग्या
खंयच्याय सक्तेन आमी वळख जाला जांफ्रो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिस्कळपण आनी खंयच्याय पातके समयेच्या हातांत आमी कश्टता वय जाला सोम्याच्या तर आमची जिवी समर्पित करया सोम्याची दैवीक काकूत आमचे देवनेची तर माग्या सगळ्या वायटता निवार जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर सगळ्या बंदकणीत आमकां सुटका लाभ म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यानी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मावली देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपणापासून दुसऱ्या मिस्त्रा माग्या मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की पूण त्याच कडेन जेजू तांच्या लेगीत उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियानाकात आज प्रत्येक तर हर एक कडेन जेजू म्हणटा धैर्य घे हांवच तो भियानाकात आमच्या कुटुंबात सलवणीक आज इराराय बेजाराय अस्कत काय आमची भुरगीं आमची उतर आयकनात एग्जामीन फेल जाला जांफ्रो आज जांफ्रो पयशाची समस्या आसा घर अर्द्याक लाव रिणांत आसा जांफ्रो आमचो जागो सेल करूंक आसा आज जांफ्रां भायर वचून ट्राय करता आसा आमकां विजा मेळोना विजाची समस्या आसा जांफ्रो आमची भुरगीं आज काम नासतना आसात हाताखाली कामां तांची पोंतां पावनात तांकां बरी सैरीक मेळोना आज प्रत्येक तर आमच्या भुरग्यांचे देणे नातले जांफ्रो भुरगीं नातली कितली कपल्स आसा जेजू जण एकल्या बाबणीची समस्या गरजो इराराय बेजार आमी तुज्या मुखार उबारता ह्या तिसऱ्या मिस्त्रां जण एकल्यांची दया दकय तुजी दैवीक काकू जण एकल्याची देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपणापासून साम चॅप्टर 13 वर्स 5 म्हणटा पूण हांव तुज्या विस्वासी मोगाचेर पातयेता सर्वेस्परा म्हजें काळीज तुज्या ताराणा थंय संतोषतलें म्हजें काळीज तुज्या ताराणे थंय संतोषतलें आमचे जिवीत आमी सुमेच्छेतान समर्पित करया खंयची गरज समस्या आमच्या जिवितान आसा जांफ्रो हाताखाली कामां पोंता पावनांत जांफ्रो आज आमची घरां खंय सांपडाला जांफ्रो जागेची पेपरां क्लियर जावना जांफ्रो आमची कोर्टान केस आसा जांफ्रो जैलांत आसा जांफ्रो डायवर्स एप्लाय केला जांफ्रो देवान घडले ते कोणाय मोडिना जावं दी जेजू आज हर एक विंगड जावचे कपल्स परतून तुज्या मुखार उबारता तांकां एक कर जेजू तांकां एक कर गाजारा जोड्या मदले दुस्मान काय राग द्वेष पयस कर जेजू तुजी कृपा तांच्या जिवितान वळोवन दी तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर जेजू आशिर्वादीत कर अभिषेक कर जेजू आमी मागता आमचे कोणे सगळ्यांनी माग म्हणला हे जण एकल्या बाबण्या तुज्या मुखार उबारता जेजू आज मागता डिप्रेशनार गेल्ल्या हांतुळणार आसल्या बेडसोल चल्ल्या आनी प्रत्येक तरां कश्टान आसल्या दुखान आसल्या इरान आसल्या समस्येक वळख जाल्ल्या भायर वचून कितें म्हणून आज विजा पयशे भरला विजा येवना जांफ्रो
आज कितलो विजा नासतना जीवन आसा तो टेन्शनार आसा तो आज कोणाच्या हातान कितले जोडल्यार पैसे उरानात ते जेजूच्या हातान तुमचे जिवीत आनी म्हाका आशिर्वाद ताचे तान वळून येता बेसांवान ताचे तान देवन येता खंयचे कश्ट अनवर दूख किरारे बेजार आमच्या जिवितान आसूं दी तो एकलोच पयस करतलो जावन आसा हे सगळे कश्ट आमी समर्पित कर मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यानी सर्वधरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवकोड आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून जाता जाल्यार जण एकले आमी दिमी गेली ह्या वेळार सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्त तर मागया कोण कॅन्सर वळवळ तांचे विशेष तर मागया कोणाचो किमो आसा जावं फूर कोण डिप्रेशनाक गेला कोणाचें ऑपरेशन आसा किडनी डायलिसीस म्हणल्यार किडनी इन्फेक्शन म्हणल्यार क्रिएटिव्ह लेवल हाय जाला जावं फुरो BP हाय जाला जावं फुरो शुगर हाय जाला जावं फुरो आज लिव्हराचे समस्या पॅनक्रिया प्रॉब्लेम्स जावं फुरो ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणल्यार जावं फुरो ब्रेन ट्युमर आसा जावं फुरो डिस्काचे समस्या स्पॉन्डिलायटीस प्रॉब्लेम्स PCOD प्रॉब्लेम्स जावं फुरो फायल्साचे प्रॉब्लेम्स जावं फुरो आज विंगड तीन आज विंगड पिड्यान कश्ट जातात जावं फुरो तुमच्या कुडी लम्स आसा गांठ आसा त्या स्वात हात धुवन ते उकरिस्ताले जेजूला मागा हॉस्पिटलात तुम्ही कितले बरें वळवळटा जावं फुरो टॅबलेट्स घेवन थकला जावं फुरो ती टॅबलेट्स जेजूक समर्पित कर मागा जेजू तूं एकलोच गुण करतलो देव जावन आसाय तूं सुमी सडवंदर आमचो आदार आसरो जावन आसाय ह्या मरेकार पिडेंतल्यान आमकां सुटकला बाय तुजी काकूत आमचे देवय तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसावानी बोर तुजे भाग्यवंत रगत आमचे देवय तुवें दैवीक सक्तान आमकां बोर आशिर्वादीत कर म्हणून जण एकले मागता आसतना आमच्या भाग्यान बाब साहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक सगळ्या आर्च बिस्पांक ह्या सगळ्यांक धर्मबेण्या डिकांसांक आनी सेमिनारीच्या सगळ्या ब्रदर्सांक सुमयेचे ते समर्पित कर मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमच्यामध्ये असर डिकन इनासिन या वेळा पीस शांती विशांत अपूर्वान शिकवण दिवन या आराधन ते मुंदन व्हरतले मोगाल भाव भयणीनो आमी आदवंताच्या कालाच्या चवथ्या आयताराक आसात आनी आमी पळयलें आसतलें हर एक आयताराक आडवंटान आमी एक वात जोडयतालीं पयली आयताराक जी वात जोडली ताका प्रवाद्याची वात म्हणटात तेजे नमुनो जावन आसा बोरवोसो
भावाट दुसरी आपट्यान आमी वाट चलयल्ली तिका म्हणटात बेथलेमाची वाट आनी ताजो नमुनो जावन आसा मोग. तिसरी वाट तिसऱ्या आयतारा आमी जोडली ताका म्हणटात गवळ्याची वाट आनी ताजो नमुनो जावन आसलो संतोषकाय. आनी आयज आमी ह्या चवथ्या आयताराक एक वाद्य चळयतली ताका म्हणटात आमी आंजाची वाट आनी तेजो नमुनो जावन आसा शांती. आनी आयच्या ह्या शांती वरवीं हे वाद पेटोवन इगोर्ज मात आमकां उगडास करून दिता की जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो तुका आनी म्हाका आनी आमच्या ह्या संवसारांत शांती हाडूंक. शांती जी संवसार दिता त्या भाशेन न्हय पूण जी शांती सदांच रावता. जेजू क्रिस्तान आसा ती शांती. आनी हें नांव आयलें शांती कित्याक जेन्ना आज आयलो आनी त्या गवळ्यांक म्हणलें बरी खबर घेवन हांव तुमकां आयलां, बरी खबर सोडवंडर आयला, मसाया आयला घेवन आपली शांती. खरेंच जी शांती जावन आसा एक देणें देवाचें. त्या पासून इस्रायल पोरजा ओत्रेकान रावताली, बरोशान रावताली की केन्ना बासायलोलो सोडवंडार, बासायलोलो मसाया, बासायलोलो मागलोलो येतलो आनी आमकां शांती हाडटलो. म्हणून आयजाया प्रवाद्यान 9व्या आविस्करान 6वी ओळखून घेता की मसाया जो येवपाचो आसा, सोडवंडार जो येवपाचो आसा, मागलोलो जो येवपाचो तो जावन आसा शांतीचो कुंवर. आनी शांती हें उतर 9व्या कोरांत 92 पावटी उल्लेख केल्लो आसा. दाखोवन दिता कितली म्हत्वाची शांती वो शांतीची गरज आमकां आनी आमच्या ह्या संवसाराक. आनी जेजू त्या पासून जुवांच्या 14व्या आविस्करान 27वी ओळीन आमकां सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 24 हांव शांती दवरतां, हांव तुमकां शांती दिता, संवसार दिता त्या भाशेन न्हय, हांव तुमकां शांती दवरतां. कित्याक म्हूण जेजून हें उलयलो? कितें तो तांकां कितें सांगूंक सोदता? शांती तुमकां दवरतां. हेच आदी आमी जुवांचो आविस्कर वाचल्यार आमकां दिसून येता की ती जेजून तांकां आपल्या शिशांक सांगलां आतां हांव वेतां म्हज्या बापाच्या घरा. आनी हें आयकोन तांकां भिरांत दिसली आसली आतां आमचें कितें जातलें, कोण आमकां सांबाळटलो, कोण आमकां राखतलो. जर जेजू गेल्यार आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा भियेनाकात, हांव वेतां पूण तुमच्या लागीं शांती दवरून वेतां. शांती कितें जावन आसा ही? जर जेजू आपल्या शिशांक पासून दवरून वेतलो. शांती जावन आसा एक फॉल पवित्र आत्म्याचें. गालास्करांची चीट 5वो आविस्कोर 22वी ओळ आमकां सांगता की शांती जावन आसा पवित्र आत्म्याचें फळ. म्हणजे ही शांती जी जेजू आमकां तुका आनी म्हाका दवरूंक आश येता तो जावन आसा, ती जावन आसा पवित्र आत्मो. जो जेजू सांगला हांव वेतां पूण हांव तुमकां पवित्र आत्मो धाडटलो. तो तुमचें सगळें हांवें तुमकां सांगलां, सगळें हांवें केलां तुमच्या उगडास काडटलो आनी नवे वस्तू तुमकां शिकयतलो. हो पवित्र आत्मो सदांच तुमचें म्हणून म्हणटा हो पवित्र आत्मो तुमच्या लागीं दवरता. जायते पावटी जेन्ना आमचीं कोण घरचीं भायल्या राष्ट्रांत वावुरतात, शिंगतात, कार्य करतात, वावर करतात, जी रोजेर येतात तेन्ना आमी ते इस्रायल पोरजे भाशेन आशेन रावतात, ओत्रेकान रावतात. आमचो येवपाचो आसा, म्हजो भाव येवपाचो आसा, म्हजो घरकार येवपाचो आसा, म्हजीं भुरगीं येवपाचीं आसात. आनी आमी जाणा तें नुस्त फकत ती येता म्हण आमकां खुशालकाय पूण आमकां थिंगासून येताना कितें तरी ती आमकां घेवन येतली. जशीं इस्रायल पोरजा रावलीं आनी ती जाणा आसलीं केन्ना जेन्ना सोडवंडर येतलो, मसाया येतलो, मागलो येतलो, तो आमकां शांती घेवन येतलो. तेच भाशेन आमची घरचीं येता तेन्ना आमकां भोगता की आमकां घेवन येतलीं, मोग घेवन येतलीं.
ती येतोच आमच्या घरांत खुशालकाय पत्त्यान येतली. आतां आमचें घर मेकळें मेकळें दिसता, भुरगीं ना म्हणून, घरकार ना म्हणून, पूण ती येतोच आमचें घर खुशालकायेन मोगान शांतीन बसतलें. आनी जी वेता तेन्ना ती आमकां कितें तरी दीन वेतात. जोरी ती भुरगीं आमचीं जावन आसात जाल्यार ती आमकां कितें तरी पयशे दीन वेतान वयता. माय पाय घे हें दवर तुमकां देस्पेजाक म्हणून. जायते फावटी म्हणटाय मामा माय टायमार वखदां घे, हिंगा थिंगा चड वतांची भायर वचूं नाका, चड धांवपळ करूं नाका. आनी ती गेल्या उपरांत आमकां तांच्या ह्या उतरांचो उगडास जाता, कितकून आपलो आमचो उगडास कोत्ता म्हणून. तेच भाशेन जेजू आपल्या शिश्यांक सांगता, हांव म्हाजी शांती तुमचेशी दवरता. ही शांती भोव म्हत्वाची. आनी जेजू जावन आसा ही शांती. जेजू घेवन येता ही शांती आमच्या जिवितान, आमच्या गोरबान, आमच्या काळजान न्हू थोडे इमट्या भाशेन दिता आमकां, पूण भरपूर मापान आनी संपूर्णायेन दिता. ही शांती तुका आनी म्हाका वाडोवंक जावंक आमी ताचे भाशेन. जेन्ना जेजू आयलो ह्या संवसारांत तो आयलो शांती घेवन, आनी ह्या शांती वरवीं तेणें देवा आनी मनशा मोदेवकात एकवट हाडलो. देवाक आनी मनशाक सांगाताक हाडलो आनी म्हणलें आमकां एक केली, आमकां उगडास येतलो. उत्पत्तीच्या पयल्याच पुस्तकान जेन्ना आमच्या पयल्या आवय बापान पातोंक आदारलें, देवा वाड गेली, तेन्ना ती शांती एकवट जो आसलो तो संबंद तुटलोलो. ते दारां बोंड, स्वर्गाची दारां बोंड जाल्लीं, शांती व्हांवन आसली, जिवीत व्हांवन आसलें. आनी तेन्ना आमकां म्हणटा जेन्ना जेजून बावतिजम घेतलो आमकां सांगून दिता पवित्र पुस्तक की स्वर्ग पत्त्यान उक्तो जालो. जो बोंड जालोलो तो पत्त्यान उक्तो म्हणजे जेजू येयन मनशा मदें आनी देवा मदें एकवट केलो, मनशाक आनी देवाक एक केलो. आनी हेंच जालें आमच्या जिवितान, आमच्या संवसारान जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मोन्ना वरवीं. जेजून आमकां एकठांय केली देव बापा सरची, की देवाची सदांच खुशी जाली, आमी सदां काळ तेज्या सांगाताक शांतीन जियोंक. आनी जेजून हें सगळें संपूर्ण आपल्याच आपणाक रितो केलो, घुडसार मोरो पर्यंत रितो केलो आनी दिली आमकां ही शांती. केलो आमचो एकवट आनी ते पासत आमकां तुका आनी म्हाका आपयता इगोस्मास आयज ओळखून घेवंक की खरेंच जेजू जावन आसा आमच्या काळजाचो, आमच्या जिविताचो, आमच्या गोऱ्याब्याचो, आमच्या समाजाचो, आमच्या संवसाराचो शांती. हे जेजूक आमी आपणाया वय आमी हे दिसांनी तयारी करतात स्वागत करूंक जेजूक, जो जेजू येतलो म्हूण दुसऱ्या फावटी. त्याच बरोबर समोरतांत आमी जेजूचो वाडदिवसाचो जन्माचो दीस, पूण खरेंच आमी आशेतात जेजूची ती शांती घेवंक आमच्या जिवितान. आनी कितें तयारी आमी करतात? फकत भायली तयारी करतात. जशें आमी बोंबय शहरान आमी भोंवतना दिसती पडटा, हर एक रस्ते भरल्यात सगळे क्रिसमसाचें डेकोरेशन, आनी लोक विक्रीक घेता, लोक शॉपिंग करता, लोक रांदूंक लागलो, स्वीट्स नेवऱ्यो कळकलां करूंक लागलीं. की हीच जावन आसा तयारी. आमी तयारी आमच्या काळजाची करतात घेवंक जेजूक आमच्या जिवितान, कारण तो खरेंच आमच्या जिवितान येवंक भरूंक म्हजें जिवीत, आमचो गोरोबो, आमचो कुटुंब ताज्या शांतीन. जी शांती संवसाराक काडून उडोवंक जायना. संवसाराच शांती म्हणजे कितें? ती आसा ओंबलून संवसारीक वस्तूंचेर. हे म्हज्या जिवितान आसल्यार म्हाज्या लागीं शांती आहा, हे आमच्या गोराब्यान आसल्यार आमच्या लागीं. पूण देव दिता ती शांती वस्तूंचेर, घटनेचेर ओंबलून ना. ती शांती सदांच कितें जावं आमच्या जिविताची परिस्थिती खुशालकाय उचलंब आसल्यारूय ती शांती सदांच आसता, की देवाचें तें देणें आनी देव आपलें देणें आमच्या तायतान केदींच काडून उडयना. त्या पासत इगोज मात आमकां आपयता की जेन्ना केन्नाय आमी आमच्या जिवितान आमी क्रिस्ती वाट चलत वतना, जेन्ना आमच्या क्रिस्ताचो पाटलाव कोत्ता आसतना सदां काळ सगळीं जी जेजू आमच्या जिवितान धाडटा
व जी आमच्या जिवितांत तांकां आमी शांती दिवंक जाय. मातयोच्या 10व्या वयस्कोरान 12 ओळीन जेन्ना जेजू आपल्या शिष्यांक धाडटा मिसांवांचेर तांकां म्हणटा पयले तुमी खंयच्याय गोरब्यान भितर सरल्यार त्या गोरब्याक तुमची शांती दियात, शांती तुमकां म्हणत. दुसरें म्हणू नाकात कितें तेंच्या घरान कितें जाता तें, पूण पयले सुवातेर हर एक गोरब्याक सगल्यांक शांती दियात. जशें जेजून तुका आनी म्हाका शांती दिली. जेजू जेन्ना पुनर्जीवन जावन आपल्या शिष्यांक भेटोंक आयलो लुकाच्या 24व्या वयस्कोरान जुवांच्या 20व्या मेळटा की जेजू पयलें येता तांकां शिडकावणी दिना पूण तांकां म्हणटा शांती तुमकां. पोत्यान म्हणटा शांती तुमकां. ही शांती तुका आनी म्हाका जेजू आयज आपयता दिवंक सगल्यांक. भेदभाव करूं नाका. फकत आमी शांती आपल्याकूच दितात. आमकां हो प्रसंग शांती एकामेकाक दिवंक हर एक युक्रिस्टाच्या वेळार हर एक मिसाच्या वेळार मेळटा. जेजू म्हणटा आनी जेजू म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता. आनी पाद्री भाव मागीर आमकां सांगता एकामेकाक जेजूची शांती आमी दिवया. कितें खरेंच आमी शांती दितात? जायते फावटी आमी मान हालोवल्या भाशेन बिश्टी मान हालयतात. तांच्या तोंडाक पासून मुखामोड पासून पडयनात. हांसतल्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवंक जाय. तो जावं ये तुजे कुशीक भाव व भयण आसा ती दुखांत आसा तांच्या जिवितांत शांती ना म्हण जेन्ना तूं हांसक्या तोंडान तांकां शांती दिता सोम्याची शांती तुजे सोवें आसूं म्हणटा तांकां शांती मेळटा. हेंच करूंक आनी पवित्र पुस्तक त्या पासत आमकां सांगता पोत्यान नव्या करारान रोमकारांची चीट 12 वयस्कोर 18वी म्हणटा सगल्या लागीं शांतीन जिवंक तुमचे कडेन जाता तितलें करात. सगल्या लागीं भेदभाव करूं नाका. ही म्हाजी दू म्हणजे तिका चड शांती दिवंक जाय. ओ म्हजी सून तिका इतलें मातशें इतलें लांबशिल्लें तें दुसऱ्यांनी चोडू ना. भेदभाव सगल्यांक जेजूची शांती दिवं आनी तुजे लागीं जाता तितलें कर ती शांती दिवंक. फिब्रुवारीची चीट आमकां म्हणटा 4थो वयस्कोर 3री ओळ शांती सांबाळूंक जाता तितलें करात. जायते फावटी जेन्ना जायती आमी फॅमिली मेंबरां आहात एकाच घरान रावतात एकाच घरान रावतात जायते फावटी आमी एकामेकाक धक्को दितात एकामेकाक चिमटो काडटात तेन्ना प्रयत्न करात शांतीन जिवंक सांबाळूंक. आनी फुडें म्हणटा जरी आमी खरेंच जेजूक पळोवंक जाय जेवाक अनुभव करूंक जाय तेन्ना आमची प्रयत्न करूंक जाय शांतीन जिवंक शांती सांबाळूंक. ती शांती जी जावन आसा एक देणें देवाचें जेजून आमकां दिलां तेजें ताणें ह्या संवसारांत येवन आपल्या कश्ट मौन आनी पुनर्जीवनपण ती शांती आमी कशी पोत्यान घेवंक आमच्या जाता आमच्या जिवितांत आनी कशी आमी ती सांबाळूंक जाता. फिलिपकारांची चीट 4थो वयस्कोर ओळ 6 आनी 7 आमकां सांगता कसले हुस्के काडूं नाकात. कसले हय आमकां जायते हुस्के आहात कित्याक आमच्या जिवितांत जायते त्रास आहात. घरान सगळीं दुयेंत आसात भुरग्यांक कामां नात घरकाराचें काम गेलां शेजान झगडटा घोव झगडटा भुरगीं झगडटा सून झगडटा संवसारा भायर पडल्यार तेंच आसा म्हणून आमकां जायते हुस्के आसात. आनी जेजू म्हणटा पावलो म्हणटा कसलेच हुस्के काडूं नाकात. तो कितें करुया आमी मनशां हुस्को जातलोच म्हणटा सगल्या तुज्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलें सगल्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलें कितें जाय तें देवा मुखार दवरात देवाक कोडीत करात. आमी कोडीत करतात ना आमी म्हणटा त्या भावा त्या भयणी लागीं म्हणटात मागतात माग म्हणून आमी मागूंक तो येतना तुका ते त्रास आहा तूं जेजूक सांग कोडीत कर जेजू म्हाका हे त्रास आसात म्हज्या जिवितांत म्हाका सोंसूंक जायना जेजू. दुसऱ्यांक सांगूंक आदार घेवंक जाय पूण तूं कोडीत कर जेजूक. जेजू तुजो कोणूच न्हू जेजू तुजो सोडवणदार न्हू. जेजूक सांग तुजें सूख तुजें दूख तुजें कश्ट तुजें त्रास सगळें कांयच धरूं नाका. जेजू रागार जावचें ना.
जेजू खुशाल जाता. कित्याक आनी मागतना तुज्या काळजान आसूंक जाय दिनवासीचो उल्हास. दिनवासूंक मागणें करूंक जाय, खरेंच विस्वासान मागणें करूंक जाय, कोडीत करूंक जाय. हांव स्वत म्हणटा खरें देवाक तांक आसा आनी तांकता आनी घोडटा म्हाका ही वोस दिवंक, हें दूख हें वायट म्हज्या जिवितांत काडून भायर उडोवंक. हो जाण आसा आमचो जेजू, हो जाण आसा आमचो सोडवणदार. आनी होच जेजू आमकां चिंतूंक जायना त्या भाशेन सगलें आमचें काडीज आमचें जिवीत आपल्या खुशालकायेन आमी शांतीन वतली. ती शांती जेजू संवसाराक काडूंक जायना. आनी त्या पासत आमी मागणी करूंक जाय. मागण्यान सगलें आमचें सूख दूख जेजूक कोडूत करूंक जाय, देवाक करूंक जाय. आनी देवा लागीं मागूंक जाय, बाप्पा हांव तुज्या लागीं तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ह्या वेळार हे घडये मागता, दी म्हाका ती शांती. चलून व्हरोंक कृपा दी म्हाका, चलून व्हरोंक. जण एकली आमी दिमी घालया वेळार डिकन इनासीन आम्हा सर्वां खातीर आमचे खातीर मागतलो. मोगला जेजू, अत्रेकान कुशलकायेन आमी तयारी करतात तुका स्वागत करून पोत्या आनी एक पावटी आमच्या जिवितान. आनी तयारी करता आसतना जाय सोमिया जायते आमच्या जिवितान अडचणी आसात, जायतें दूख आसा सोमिया, जें आमकां सांबाळूंक जायना सोमिया, जें आमकां हालोयता सोमिया. कितले पळय सोमिया हे भावा भयणींनी तांची पितिसांव हिंगा दवरल्या सोमिया. कितले आमचे भावा भयणी कश्ट जाता सोमिया, मनाच्या पिडेन, कुडीच्या पिडेन, आत्मीक पिडेन सोमिया. कितले आमची भावा भयणी कश्ट जातात त्या कॅन्सराचे पिडेन सोमिया, तोंडाचे कॅन्सर सोमिया, गांठी पडल्या सोमिया, युट्रसाचे कॅन्सर सोमिया. कितले सोमिया तेंचो भावाट हालोवंक दिनाका सोमिया. हे वेळार हे घडये सोमिया लाय तुजो आमोळीक रोगताचो हात सोमिया आमच्या हर एक भावा भयणीच्या गरजांक, जेंकां कामां नाय तांकां कामां दी सोमिया, जी शिकोंक उणी आहा सोमिया तांकां बरी मोद दी शिकपाक सोमिया. कितली आवयो तेंचे पुता धुवां पासत सोयरीक्यो सोदतात सोमिया, वर्सां येतात म्हूण रडटात सोमिया, पूण तांकां तूं धीर आनी बोल दी, सजवणी दी सोमिया. सांगोंक की आपल्या तुज्या वेळार तूं तांकां एक बरी संबंद जोडून हाडटलो तांच्या जिवितान सोमिया. ह्या वेळार मागता आमच्या अख्ख्या संवसाराक सोमिया, हर एक वेळार हर एक घडी आमी सकाळीं उठून पळयतात सोमिया से संवसारान कितलें वायट आसा. ज्या संवसाराक तुवें बरे भाशेन रोवतलो आनी म्हणलें बरें सगलें बरें आसा तें आमी वायट केलां सोमिया. ह्या वेळार आमकां भोगोस सोमिया आनी वतोय तुजी कृपा तुजी बेसांवां आमच्या जण एकल्याच्या गरजांचेर. मोरये आमचे माये माग तुज्या पुता जेजू लागीं सगल्या आमच्या गरजां पासत, कित्याक तुज्या उतराक केन्नाच ताणें ना म्हणोंक ना, सदांच तुज्या उतराक पाळो दिला. हे वेळार माग ह्या तुज्या भुरग्यां पासत जीं हे वेळार जमो जालें आयकतात आनी नमस्कार करतात आनी सगलीं तेंच्यो गरजो तुज्या पुता मुखार दवरल्यात. तुज्या विनोती वरवीं सांजुजे विनोती कोर आमच्या पासत. Shiriala mashamala li yarala masha Uriara mashamala li yarala mashamala li yarala mashamala li Uriara mashamala li yarala masha. Thank you Jesus, thank you for your touch, thank you for your healing touch Lord Jesus, for your all goodness Lord Jesus. Hallelujah Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. आमची तकली बागोवया निमाण्या बेसवाक आमी जण तयार
स्तुती फावो ससना ससना O sacrament povim O sacrament स्तुति पावो ससना ससना O sacrament povim O sacrament povim Sadan sarga स्तुति पावो ससना ससना प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज पुत्तूरची लास्ट रितीर जावन आसा. एकामेका सांगा जणकली ह्या सांजेच्या वेळारी भुरग्यांक घेवन आनी तरणाट्यांक विशेषतेन आज मागणे आसतले सुमेचे वर्ती सकत आमी अनुभव करया. ह्या ब्रेस्तरा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट मागणे आसचे ना कित्याक क्रिसमसाची तयारी जाल्ल्या कारणान खातीर 2 weeks हॉलिडे आसतले. आमी निरंतर हे मागता प्रत्येक तरान ह्या आद्वेंताची तयारी अपूर्व सुकुमसार जावया. आमी आमची काळजां जेजूक दिवया. सुमेच्या मोगांत एक जावया. तसो जेजू तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सणांक तुमच्या भुरग्या बाळांक आशिर्वादीत करूं दी. तुमी हातागेली कामां तो पंता पावूं दी. वर्ती सकत वर्ती पदवी तुमच्या जिविताचेर ह्या दिसांनी पळयणार आसात. तुमी खंय खंय वचून आसात तयार आसात तुमकां सो जेजू राखून व्हरून दी म्हणून आमी मागता. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी जाणीकले आयकुया. आज हांव म्हज्या जिवितांत घडिल्ल्या उरत्या आजोपा विशयान टेस्टमनी दिवंक आशेता. फाटल्या 1 वर्सांत हांव पयल्या क्रमांकाची परिक्षा बरोवंक प्रयत्न करनासली. हांवें 4 फावटी अटेम्प्ट केले. तेल्यारय म्हाका जाय जाल्ले मार्क्स मेळनासतना सदांय निराश जावन सोलोनी बगून आसली. हांव सदांय ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकून आसली. एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केले आनी म्हज्या एग्जामा विशयान सांगलें. ताणें म्हाका सांगलें लास्ट एक अटेम्प्ट कर आनी बरें वाच. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट करून हांवें एग्जाम बरयल्ले. म्हाका जाय जाल्ले मार्क्स मेळून हांव बऱ्या मार्कार पास जाली. इतलो व्हड अजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुयेतानो टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका 3 म्हयन्यांतान कंडापटी शेळ आनी उसमोड भशेन स्टार्ट जाल्ले. राती न्हिदोंक जायनासले आनी न्हिदले कडेन आवाज येताले गुयी गुयी म्हण सांगून. एक तराची बे आनी खावजेणी म्हाका सुरू जाल्ली हे शेळ जाल्ल्या टायमार. कित्याक म्हळ्यार म्हाका शेळ जाल्यार पक्का सुमार जायना म्हण. हांवें एक वर्ड ब्रदर प्रकाश रिपीट करता सांगतना हांव ते सांगता रिपीट करूंक हांवें स्टार्ट केलें आनी ती कशी शेळ म्हजी सुमार जाली म्हण तो म्हाका कळ्ळें ना. येदे व्हडले अजाप केल्ल्याक म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता आनी जेजूच्या वाटेन कशें चलचें म्हणून ब्रदर प्रकाश तुवें आमकां दाखोवन दिल्याक मस्त देव बरें करून म्हणटा. आनी सबार आमच्या जिवितांत ल्हान व्हड मस्त टेस्टमनी आसात. हांव सगळे उपकार म्हाका मेळ्ळेल्याक हांव थँक्यू सांगता. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शैला. हांव म्हजी हाताची एलर्जी गूण जाल्ली साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका मस्त हाताच्या बोटाक एलर्जी जाल्ली. डॉक्टराचे 2 पटचे वखद हाडलें तरी की कांय गूण जावं नातलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 30:10, 86:7 आनी 86:3 हें हांव रिपीट करनासली. रिपीट करून 2 दिसांनी म्हजो हात बिलकूल गूण जालो. येद्दे व्हडले अजाप जाल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव आर्गांव दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं. थँक्यू. म्हजें नांव रिमा. हांव बंटवळतान उलयतां. ब्रेस्तर दीस फर्ला फिरकचेंत फेस्त आसलें. आमी मिसाक वचून फाटीं घरा येयल्या उपरांत म्हज्या भयणीन गळ्यान घाल्ली चेन भायर पडल्या म्हूण सांगलें. सगळ्या घरांत आमी सोदलें
ताचे उपरांत इगर्जेच्या ग्रावंडार वचून सोदूंक सुरू केलें आनी हांवें चेन मेळ्ळ्यार जेजूक साक्ष दिता म्हूण बसयलें. थोड्याच मिनटांनी चेन आमकां पाटी मेळ्ळी. जेजूक सांग अर्कां. थँक्यू जिसस, प्रेज यू जिसस, आलेलुया, आलेलुया.